Surla farmers have set 5 days deadline to the government to resolve their issues. They have seen demanding compensation from the mining company for damages in their fields. The disgruntled farmers are on protest since a week. On Sunday, villagers and the village people discuss all issues including damage to their fields in the presence of all panchayat members. It has now been decided to take up the matter with the MLA to solve their problems. Els stated that they would approach the NGOs with their problems. डिप्टी कलेक्टरान आमची मिटींग जाली न्हू ते दीस आमदारान आपूण पावलो जाल्यार येतलो म्हण आसलेले पूण आमदारान पावना त्या कारणान तो येवंक शकना कित्याक आमचो आमदार येता म्हणून सांगलेले न्हू हे करून पावलो जाल्यार येता म्हणून सांगलेले आनी आमच्या शेताचे उदकाचे प्रश्न आमी येल्ले ते आमदारान आपली सॉल्व करता म्हणून सांगल्या सिरियसली घेतलं म्हणजे तो सांगता ना आपूण पळयता म्हणून ना येतलो म्हणजे तुम्ही पावलो जाल्यार येतलो म्हणटालो तो पावना न्हू तो भायर आसा कडेन मिटींग जाली ती कांयच आमचे प्रॉब्लेम जे आसले ते सॉर्ट जावंक ना म्हणून आज आमी संडे स्पेशल मिटींग कॉल केली पंचायती बोर्ड घेवन ती मिटींग सकाळी आसली म्हणून आमकां मेसेज मेळ्ळो की आमदार आपूण सांजचो पांचांक पावता म्हणून त्या खातीर आमी ही मिटींग लाउड स्पीकर लावन सगळ्या गांवांत भोंवून सांजची कॉल केली पूण हांगा पळोवंक गेल्यार की लोकांचो एकवट जावंक ना थोडे लोक म्हणटा की आडोवचें थोडे म्हणटा ना आडोवचें एकमत जावंक ना त्या खातीर सोल्युशन हेजेर कांयच निश्पप जालें ना तेन्ना म्हाका तरी दिसता की कोण म्हणटा 15 दीस उरल्या कित्याक आडोवया अशे खातीर सोल्युशन हें जावचें ना आनी म्हाका दिसता इन फ्युचर आडोवपाचें फिसकडटलें अशें दिसता हय हय मागण्यो डिस्कस जाल्यो पूण आमदार म्हणटा की उदकाचो एक प्रश्न हांगा सॉल्व जाल्लो पण आमचें कशें आसलें की 15 तारखेक मायन बंद जाता तेच्या पयलीं आमच्यो थोड्यो गाडयो एंगेज जावपाच्यो थोडे वेकन्सीज घेवपाच्यो हें आमचें हें आसलें की आमचें तें जालें ना पूण झगडून घेवचें कितें आजून तरी पळया मिटींगेंत कितें जाता जाल्यार हांव रिपोर्टर महेश गोवेकर इन बिचोली.